होली फॅमिली फिरगस, आम्ही उबारताव ही खुर्साची वाट सगळ्या देशांत शांती आणि समाधान येवच्या पासत. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुझ्या पवित्र खुर्साक आम्ही नमस्कार करताव. खरे भक्तीन ही खुर्साची वाट चलोवंक आम्ही आशेताव. दुखे काळजान आमची पातकां रोडटाव. तुजे कश्टान दुखेचे वाट फावो ते परीन चलोवंक करपा मागताव. खऱ्या प्रिती मोगान आपल्या पेल्याची दूख समजूंक आमची काळजां उक्तें कर म्हूण प्रार्थून मागताव. पयलीं स्थान जेजूक मरणाचे फर्मोन दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात कोत्ताव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलय तुवें सगळो संवसार. पळयात, वो आसा तुमचो मनीस, तुमीच ताका खुर्सार मारात. आपणाक ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना, तो निरपराधी म्हूण उक्तें उलयलो पिलात. लोकांक खुशी करच्याक जेजूचेर मरणाचें फर्मोन मारता. मागणे, ही नमस्कार फावो जाल्ल्या जेजू, न्हय पिलातान बोगोर म्हज्याच पातकांनी दिलें तुका मरणाचें फर्मोन. ह्या तुज्या दुखा बोरीस पयण्याच्या पुण्या वरवीं म्हज्या आत्म्यांक त्याच्या सासणाचे पयण्याचेर पाव म्हूण हांव तुजे लागीं परातून मागता. सोम्या काकूत आमची कर. काकूळत आमची कर. दुसरें स्थान जेजू आपल्या खांद्यार खुरीस घेता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात कोत्ताव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलय तुवें सगळो संवसार. आपल्या खांद्यार घालतात तो खुरीस आपल्या बापाची खोशी म्हूण ओळखूंक जेजून तो घेतलो आनी वाट चलोवंक लागलो. बापान दिल्ल्या त्या कालसींतलें पियोवंक जेजू पुरतो तयार जाता, आपणाकूच खालतो करता. मागणे, मोगाला जेजू, म्हज्या मरणाची घोडी पर्यंत तुवें म्हाका निर्मिलाय. त्या सर कोश्टांक आतांच हांव वेंग मारतां. तुजो खुरीस वावयतना तुवें भोगलेले दुखीचे पुण्या वरवीं परातून मागता तुजे लागीं. संपूर्ण सोंसणिकायेन आनी तुजे खुशयेकाल जांक म्हजो खुरीस हांवें वावूंक गरज आसली कृपा म्हाका दी. सोम्या काकूत आमची कर. काकूळत आमची कर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावटी पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात कोत्ताव हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलय तुवें सगळो संवसार. जेजू, तुजे रुपांतर पळोवंक सीस त्या दिसा जमनीर शेवटाले, पूण आज आमचो सारको मनशा स्वयंभाचो आसून ओस्कोतकायेन आनी पुरासानान तूंच जमनीर पडटाय. तरी बापाची खुशी पुर्ती करच्याक आत्मीक बोलान उठताय आनी खुरीस घेवन फुडें चलताय. मागणे, म्हज्या जेजू, न्हय सायबा त्या खुर्साच्या वजन बोगोर म्हजी पातकां कारण इतले तुज्या वळवल्यांचे. ह्या तुज्या पयल्या पडण्याच्या पुण्या वरवीं राग तूं म्हाका पातकान पडच्या निर्भागीपणांतलो. सोम्या काकूत आमची कर. काकूळत आमची कर. देवा दया
पै म्हूण आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका हे जेजू हांव काकूट मागता दिदय म्हूण बात येता सर्मोची बात कंटाळता आयच्यान ती सकल सांगता चौथे स्थान जेजू आपल्या आवयक भेटता. आम्ही तुका नमस्कार आणि फणीपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संवसार. एक आवय आपल्या पुताक भेटता. दोन काळजां खंती दुखींत फापसतात. बापाचे खुशेक खाल जाल्ली ती आमच्या मोगान आतां घायेलात आनी खंतीन बुडल्यात. मागणे मोगळा जेजू ह्या जिवितांत भुरग्यांक, स्त्रियांक आनी आवयांक फावो तो मान दिवंक तुज्या आवयचे रूप तांचे थंय पळोवंक आमकां शिकय. तुका आमी दूख दिल्या, आतां आमी बोगसणे मागता. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. पांचवे स्थान सिरनाचो सिमोन जेजूक खुर्साक खान दिता. आमी तुका नमस्कार आनी फणीपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगळो संवसार. बोळान खरें पूण बेगीनच जेजूचे कश्ट पळोवन सिमोन ताच्या खुर्साक आपलो खान दिता. जेजूचो सांगाती कसो जाता आनी ताचे बरोबर चलता. मागणे मोगळा जेजू पेल्यांचे म्हाका पडून वचूंक ना. असल्या वायट चिंताप सोडून सगळ्या सवे सिमोन भाशेन तुजी भाव भयणी जावंक आमकां शिकय. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. सवे स्नान वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगळो संवसार. जेजूचे मुखामोळ थिंपेन थापडांनी आनी मारांनी विद्रूप जाल्ले. वेरोनिकाक हे देव मुखामोळ कशें प्रजळ्ळे. थिरान फुडें वचून आपल्या रुमालान जेजूचे मुखामोळ तिणें पुसले आनी ताचेर जेजून खंचयले आपल्या बगेवंत तोंडाचे सारके. मागणे मोगाळा जेजू दिल्ल्यांत आमी घेवंक दुखांत आसल्या सवे तुका पळोवंक आनी कर्तुपांनी तुजो मोग वांटूंक आमकां शिकय. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. श्री कोणा श्रीता आपणाक स्थिर करते तुरी सापलो कांदा घेऊन तो फाटल्यान म्हज्या येवदी कुर्सात सातवे स्थान जेजू दुसऱ्या पोटी धरणीर पडता.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगलो संवसार. जेजू परत्यान पडटा. बापाची कुशी आनी आमचो मोग ताका फुडें वचूंक आदार दितात. तरी रगात व्हरून असक्त जाल्ल्यान जेजू दुसऱ्या पोटी धरणीर पडटा. आमच्या पातकाचे वजें ताका धरणीक आपटिता. मागणें मोगाळा जेजू, तूं दुसऱ्यान उठलोय, आमी उठूंक फावो. तुज्या मोगान हेरा की ताच्या पडणेंत हात दिवन उबारूंक आनी बऱ्या वाटेर हाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. 8वें स्थान जेजू जेरुसलेमच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगलो संवसार. आपणा खातीर रडतल्या जेजू म्हणटा, म्हजे खातीर न्हय, बगार तुमच्या पातकां आनी वायटा बसो रडात. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. तुमच्या दुस्मनां बक्षियात. मागणें मोगळा जेजू, तुजी देख घेवन सगळे सवें खरो हुस्को आसून आपुरबायेन आनी विस्वासी जावन रावंक आमकां शिकय. सोम्या काकूट आमची कर. काकूत आमची कर. 9वें स्थान जेजू तिसऱ्या मुठी खुर्सापंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगलो संवसार. गतकी जुदास आनी सिपाय जेजू सोदून आयले. जेजून हांवूच तो म्हणलेंच ते सगळे धरणीक शेवटाले. तरी आतां तोच तिसऱ्या मुठीन धरणी पडटा. थंयच आपलो जीव सोडीत अशें दिसता. मागणें मोगळा जेजू, तूं पडलोय पूण उठलोय आनी फुडली वाट तुवें धरली. आमी तशेंच वायटांतलें लजेंतलें धैर्यान उठोवंक आनी फुडें वचोंक आमकां तुजो पवित्र आत्मो दी. सोम्या काकूट आमची कर. काकूत आमची कर. दावे स्थान जेजूची आंगवस्त्रां काडून ताका विंगलो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगळो संवसार. खुर्सार किल्लावचे आदीं जेजूची आंगवस्तूर बोळान काडटात, ताका विंगलो करतात, ताच्या कुडीक अपमान कोत्तात आनी ताका लोजयेक घालतात. मागणें मोगाळ जेजू, आमची वायट चिंतना नोपोयस कर. आप निरंत्रोन करून आनी मर्यादेची चाल चलोवंक आमकां शिकय.
वेगळे सोवे तुका पळोवंक तांकां नेसोंक दिवंक आमकां उदार काळीज दी. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. 11वें स्थान जेजूक खुर्सार किळलायतात. आमी तुका नमस्कार आनी परनिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संवसार. गोलकोत्ता म्हणल्यार खोट्यांचो जागो. त्या सुवातेर जेजूक खुर्सार मारलो. ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय खुर्सायल्ले. अशें दोगां चोरां मदें सगळोच विंगलो आनी अस्कोत कसो जेजू उमकाळ्ळो फकत आमच्या मोगान. मागणे मोगाळ जेजू, सेवा घेवंक न्हय पूण हेरांची सेवा मोगान करूंक तूं आमकां शिकय. आमच्या होड्यांतले गोट फातराचें काळीज काडून सेवे चाकरीचें नवें काळीज घाल. आमच्या हाता पांयांनी तुजी ओळख परगटूंक तूंच आमकां बोळ दी. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. आमी तुका नमस्कार आनी परनिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलाय तुवें सगळो संवसार. आपल्या शेळयां पासत जेजू आपलो जीव दिता. खऱ्या मोगान उजव्या कुशवेक चोराक आनी दुस्मानाक बोगसोणें दिता. आपल्या आवयक आनी शिशाक एकामेकाच्या ताबेंत कोत्ता. शेकी बापान सांडलो कसो सगलें संपादलें म्हूण तोकली बागोवन आपलो प्राण सोडटा. मोगाळा जेजू, तुज्या खुर्साचो मोग आमकां दी. आपणाक उबारतीत तेदना सगल्यांक वोडून हाडटलो म्हूण तुवें सांगलें. आमकां तुजे थंय वोड आनी बोगसोणे उदेशी सगल्या मनशा कुलाक तुजे सोडवणीचो फॉल वेगी लाबय. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कर. पवित्र खुर्सा नमान आमच्या मोगाक उरता. नमान खुर्सा जैते वता. नमान खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. खुर्सार करसाले उबे कालवारी दोंगरार. ताचेर उमळ्ळो तो आमचो मोगाळ सडवंदार. पृथ्वी आनी मोळपा मोदे संवसार सरासर. पिता उलो आम्हा सर्वांक फाटला म्हजो घर. नमान तुका पवित्र खुर्सा. नमान आमच्या मोगाक उरता. नमान खुर्सा जैते वता. नमान खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. 13वें स्थान जेजूची कूड ताच्या आवयच्या गोपांत दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय तुवें सगळो संवसार. सोम्यान प्राण करतस मुखार सरले ताचे दोग शीस जुजे आनी निकोदेम. जेजूची कूड खुर्सा वयली ताणें देंवयली आनी ताचे दुखे मायेच्या हातांत दिली. कितें भोगलें ना मोरयेक त्या घडये. आपल्या पुताची गायिल्ली कूड तिच्या उस्क्यार दवरल्या वेळार. मागणें
दुखेस्त माये, जिवितांत आनी मरणांत तुज्या पुताक घेतलोय तशें आमकांय तुज्या गोपांत घे आनी सांबाळ. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सुडयलोय तुवें सगळो संवसार. सोमी जेजू मेलो. फातरांत कांतेल्ल्या नव्या फोंडांत ताची कूड निकेपिली. आमकां जिवीत दिवच्याक आपणाकच ताणें मरणा आदीन केलो. गोवांचो कण भूंय पडोवन मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जेजूची ही सांगणी खरेंच जाली. मागणें. मोगाळ जेजू, काळोखांतावन उजवाडाक आनी मरणांतावन जिविताक तूं उठलोय. उजवाडाच्यो करण्यो करूंक आनी मरणांतावन सासान जिवीत जोडोवंक आमकां फावो कर. सोम्या काकूत आमची कर. काकूत आमची कोर. निमाणे मागणें. मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या कोश्टां, मोरणां आनी पुनर्जिवंतपणा खातीर आमी तुका दिन वाचताव. दयाळ जेजू, तुजें जिवंतपण आमी भावार्थान सोत मानताव आनी आमचें जिवीत त्याच भरवशेन जिवंक आमकां घटाय दी म्हूण मागताव. पवित्र आत्म्या, तुजे कुरपेन पातकां मेकले जिवूत जिवंक आमकां निर्मी म्हूण पोराताव. मोगाळ माये, आमची काळजां मोवालाय आनी तुजो पूत सांगता तें करूंक आमकां आदार दी. आजतावन जितले फावटी आमी एकठांय जाताव, देवाचें उतर आयकतना मिसाक आनी मागणेक हाजर जाताव, तितले फावटी जिवंत जाल्ल्या जेजूक आमच्या जिवितांतल्या साक्ष दिवन शांती सवस्थकायेन जिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचें सोवें आसूं. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Cristo tu atamsu, wisdom